कितें एक्शन घेवपाचें जावं कितें कायदो करपाचें बीन कितें ना कशें आसा काल आमचो एक अत्यंत म्हत्वाचो दीस शिवजयंती म्हणटे आमच्या एक ऑस्पिशियस डे आनी त्या दिसाक अशे प्रसंग आमी एकठांय करून जमाव करप हें बरोबर दिसलें ना म्हणून कितें जालें न्ही हांव देवा कडेन मागता तांकां फॉरगिव करचें कारण हें जर टेन्शन घेवन हांवें पुलीस स्टेशनाचेर धांव गेली रजिस्टर केलें हॉस्पिटलांत रावलो निमित्त करून जाल्यार सगळो जमाव आसा टेन्स जाता दोन धर्मां भितर हें जातलें टेन्शन वाडटलें आमकां जाय कॉम्युनल हार्मोनी आमकां जाय पीस त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांवें म्हणलें की कितें आसा जर जाय जाल्यार आमी हॉस्पिटलायज जावप ना आनीक पुलीस कंप्लेन करप ना म्हणजे कितें सादें म्हणजे स्वेलिंग एक आशिल्लें तें स्वेलिंग हांवें घरा कडेनूच ट्रिटमेंट केलो आनीक एकच हांव सगळ्या कडेन मागता की आमी पुलीस कंप्लेन करनासतना आनी डोंगी जावन हॉस्पिटलांत पडनासतना सगळ्यांनी पळयलें आसतना हांव परत रावलो कारण म्हाका आनीक 5-6 कडेन मिरवणुको आशिल्ल्यो आनी ह्या सगळ्या शिवजयंतीच्या दिसाक जर हांवें पुलीस कंप्लेन केल्ली संपूर्ण गोंयच्यान 1000-5000 लोक पुलीस स्टेशनाचेर जमतात एक वटच्यान शिवजयंती गांवांत साजरी जाता ताजेर खंय तरी वितुश्ट येतलें आनी दुसरें म्हणजे त्या पुलीस स्टेशनाचेर येतकच मॉब आसा तो अनकंट्रोल्ड जाता जमावाचेर कंट्रोल उरना म्हणून हांवें म्हजे सद्विवेक बुद्धीक हात घालो आनी म्हणलें की आय शूड नॉट बी अ कॉज दिस इन्सिडंट शूड नॉट बी अ कॉज फॉर क्रिएटींग कॉम्युनल डिसहार्मोनी म्हणून आमी एक शांतताय दवरपा खातीर केलें. मिनिस्टर एक फ्रेडी म्हणून हॉस्पिटलांत एडमीट आसा आनी कांय एक्टिविस्टांचे अशे आरोप आसा की मिनिस्टराच्या फॉलोवर्सांनी ताका येवन मारलो म्हणून. म्हजे बरोबर फॉलोवर नाशिल्लेच हांव खंयच्या तयारीन गेलें ना म्हजे बरोबर कोण फॉलोवर नाशिल्लो म्हजे बरोबर एक आशिल्लो तो म्हजो PSO म्हजे बरोबर आनी फॉलोवर कोणूच ना ताणी वता आसतना हांव एकटो गेला सगळे क्रावडांतल्यान वॉक इन केला हांवें ते पुतळ्याचें अनावरण केलां परत येता आसतना हांव सिंगल आयिल्लो आसा सगळे व्हिडिओचेर दिसता ते ताणें म्हजे कडेन मागणी घाली की आमकां तुमचे कडेन चर्चा करपाक जाय हांव तांचे कडेन 15 मिनटां सगळे शांतीन तांकां सगळें सांगलें की आमी चर्चा करपाची आसा आमचे रिप्रेझेंटेटीव घेयात आमी डेप्टी कलेक्टरान या आय विल रिजॉल्व द इशू व्हेरी पीसफुली सगळो जो क्रावड आशिल्लो अनरुली क्रावड आनी ताणें प्लॅन केल्लो की सगळ्यो बायलांक मुखार धाडप बायलांच्या तोंडान सगळे स्काफ बांदप आनी तांणी मागीर म्हणजे जमनीचेर आड पडप आनी तातूंतल्यान एक म्हणजे आर्टिफिशियल हें करप की अशे तरेचे इन्सिडंट जाले आमकां मारले तें करपाक हांवें दिलें ना. I choose a safe way without hurting anybody. I had nobody with me. आता ते म्हणटा पळय न्ही हांव कोणाक घेवन गेल्लो हांव वता आसतनाय पळयात येता आसतनाय पळयात सगळे हातून भितर आसा कळ्ळें न्ही सगळें रिकॉर्डेड आसा की म्हजे बरोबर कोणी आशिल्लें काय कितें. I have no fear to go in any crowd. I always prefer to go and discuss and peacefully resolve the matter. So त्या खातीर म्हाका खबर ना फ्रेडी म्हजे कडेन बरो उलयतालो आनी तो अकस्मात सकयल पडटा कोण काय नासतना यू जस्ट व्हेरीफाय तुमचे जे हें आसा पळय न्ही मुद्दाम जावन ती क्लिप्स तुमी व्हेरीफाय करात तो कोणी मारला आनी कसो पडलो तो कळ्ळें न्ही. सो इट इज फॉल्स एलिगेशन म्हज्यानी न्हिदपा जातालें कळ्ळें न्ही हॉस्पिटलांत जर न्हिदलो पण जाल्यार केदें व्हडलें हें जाता आशिल्लो हांगा केदें व्हडलें घेरो जाता आशिल्लें. आय नेवर वॉन्टेड डॅट आवर एम इज नॉट डॅट टू क्रिएट वायलन्स टू क्रिएट डिसहार्मोनी दोन धर्मां मदीं तेड निर्माण करप हो आमचो मुळीच विशय ना. ते अशे इन्सिडंट 2-3 जाले अशे इन्सिडंट्स ताका कितें कायदो बी हाडपाचो अशें कितें ना आमी सदांच म्हणटात ते म्हणटात की तें इल्लिगल काम आसा कळ्ळें न्ही. एखादे वेळी खंयचेय मोटीव घेवन गेले जर जायत आतांच हांव विजय सरदेसाय ऑनरेबल MLA फ्रॉम फातोर्डा हॅड गॉन टू हॉस्पिटल टू इन्क्वायर अबाउट तांच्या प्रकृतीची विचारपूस करपाक तेन्ना ताणें म्हणलें आसा की शिवाजी महाराजांचो पुतळो बसयल्लो आसा आनी हो जो इन्सिडेंट आसा शिवाजी महाराजांचो पुतळो आनी ताजे नंतर थंय कितें लँड फिलिंग करतले किंवा प्लॉटिंग करतले आनी कमर्शियल एक्टिविटी करतले. हांव सांगपाक सोदतां जर त्या पुतळ्याचो अशे तरेन वापर केलो जर जायत तो आमचो अपमान आसा and I will be the first person to go and protest against that and I will never allow to happen such things under the banner of Shivaji Maharaja. आमचे इमोशनल अटॅचमेंट बॉन्डिंग
छत्रपती शिवाजी महाराजां कडेन आसा आनी ताजो जर कोणी हांव म्हणटा दीस इज अ एलिगेशन बट इवन इफ दॅट एलिगेशन कम्स आउट ट्रू देन आय वील बी सिटींग अक्रॉस आय वील सी टू दॅट अंडर दॅट बॅनर छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या नांवा खाली कोण तरी लँड ग्रॅबिंग करतलो किंवा ती प्लॉट करून विकतलो आनी कमर्शियल एक्टिविटी करतलो जाल्यार तें जावचें ना. इलिगल कामाक आमी छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या पुतळ्याच्या सकयल जावपाक दिवचे ना हो म्हजो निर्धार आसा.